बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आयच्या नोवेनाचो विशय जाणट्या सोबेंक हुस्को दाखोवन तांच्यांत बोरवांसो वाडोवया. जाणी आपलो बोरवांसो केदींच सोडूंक ना ती सुभागी. सिराकाच्या पुस्तकांतली ही वोळ घेवन शापाय शामाय आनी जाणट्यां खातीर भेटयलेल्या दिसा निमतान आमच्या पापसाहेब लिओ 14 हाणें आपलो संदेश दिवन अशें सांगलें: आमची शापाय शामाय जावन आसात बागिवोन जिविताची पयली गोवाय आनी बोरवांश्याची खुणां. खऱ्यांनीच जाणटी पिराय एक बागी वेळ जावं येता जंय लांब जिविताच्या उज्यांत बोरवांश्याची तपासणी, आनंदाचो उगम आनी देवाचेर विस्वास थीर जावंक एक संदी जावं येता. ह्या नोवेनान तांचो उगडास करतना तांच्या जिविताच्या देण्या खातीर देवाक दिनवासुया आनी तांचें हें जाणटेपण कुरपेन भरलेलें दान जावंक आमचो सगल्यांचो तांकां सहकार मेळूंक देवाची कृपा आनी स्फूर्ती ह्या मिसा बलिदानांत आमकां आनी आमच्या जाणट्या भावा भयणींक मागुया. मोगाल भावणीनो, जायते फावटी देवाक तो पयलो वयलो मान दिवंक आमी चुकल्या. एकामेकाच्या मोगान आनी हुस्क्यान जिवंक आमी फाटीं सरल्या. जाणट्यांक मान रिस्पेद आमी दिवंक ना. ह्या दुसऱ्या पातकांचो उगडास धरून देवा तायन पेल्या ताय बोक्षणे मागून आमी आमकांच आयती करुया. देवाची काकृती गुलो मारून म्हणुया. हांव पातकी सोरपदवेदार देवा, हांवें तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायटा दारून आनी बरें सोडून जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासोच बागेवंच सदांच सांगपाक मोरीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरपदवेदार देव आमची काकलूत करून आमची पातकां बसून आमकां सासण्याच्या जिविताक पावूं. प्रार्थुया. सोरपदवेदार देवा, तुवें बासयलोल्या सोडवणाराक बऱ्या करण्याच्यो दिवट्यो घेवन आमी मेळूंक वेचांक आमची काळजां सदां जागीं दवर. अशें ताच्या सांगाता सुर्गीच्या राजान सासणेचें सूख बगूंक आमकां फावो कर. हें आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक.
इजायास प्रवाद्याचे पुस्तका वेलें वाचप जुदा आनी जेरुजाल्या विशीं इजायासाक आमोजाच्या पुताक फावो जाल्लें दर्शन ह्या फुडें सोर्बेस्पोराच्या मंदिराचो पोरवोट सगल्या पोरवोटां वयर सोरतलो आनी सगल्या दोंगरां वयर उबारतलो आसलोलो सगलीं राष्ट्रां ताचेशी चोडून वेतोलीं इस्पा भायर पोरजा ताचेशी येतोल्यो आनी त्यो अशें म्हणटल्यो येयात सोर्बेस्पोराच्या पोरवोतार चोडुया जाकोबाच्या देवाच्या मंदिरांत वचुया तो आमकां आपल्यो वाटो शिकयतलो आनी आमी ताच्या वाटांनी चलूंक पावतल्यो कित्याक सियोना तांव येतोली समूर्त आनी जेरुजाल्या तांव सोर्बेस्पोराचें उतर राष्ट्रां वयर तो राजवट चलयतलो आनी जायत्या राष्ट्रांची नीत करतलो ही राष्ट्रां आपल्यो तोरवारी म्हणून नांगोर करतलीं आनी आपले बाले मोडून कोयत्यो करतलीं एक राष्ट्र दुसऱ्या राष्ट्राचेर आपली तोरवार उबारचें ना ह्या फुडें झुजाची तयारी कोणूच करचो ना देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार आमचो जबाब जावं दी Sorbespora Chakora Santo San Botsuya Sorbespora Chakora Santo San Botsuya सोर्बेस्पोराच्या गोरा वचुया ही उतरां म्हज्या कानार पडटांच केदो व्हड संतोश म्हाका भोगलो जबाब Sorbespora Chakora Santo San Botsuya आमी पावल्यां जेरुजाल्या तुज्या दारवोट्याचेर आमचीं पावलां तुजे भितर रिगले आमचे पाय आमचो जबाब Sorbespora Chakora Santo San Botsuya मजबूत एकेच बांदावळीचे अशें बांदून काडलां आमचें जेरुजालेम थंयसर खुलां चोडून येतात सोर्बेस्पोराची खुलां तीं जबाब Sorbespora Chakora Santo San Botsuya सगलींच म्हजी भाव भयण आनी इश्ट देखून अशें मागता शांती तुका सोर्बेस्पोर आमचो देव हांगा तिकाण करून आसा देखून तुका बरें मागता जबाब Sorbespora Chakora Santo San Botsuya भागीवंत पावलून रोमकारांक बरयलेलें चिटीवेलें वाचप बाबा भयणीनो काळ पावलो म्हूण तुमी तर जाणोत
न्हिदेंतली उठचो वगत जालो. आमी सोत मांडून घेतला त्या दिसा परस आमची सुटका आतां उदीक लागीं आसा. रात सोरोत आयली, दीस लागीं पावलो. देखून काळोखाच्यो कोरण्यो सोडुया आनी झुजाचीं हातयारां घेवन उजवाडाच्यो कोरण्यो करुया. दिसा उजवाडाक चलूंक जाय तशें माणसुगीन आमी जिवोया. मोज नाका, झगडीं आनी नाटकायो नाकात. सोमी जेजू क्रिस्तूच तुमचें आंग त्राण जावं दी. कुडीक आनी तिच्या खुशालकायेक हे फुडें चीत दिवं नाकात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. शुभ वर्तमानांक सोगत उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. तुजी काकलूत आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दोयेन आमची सोडवण कर. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. सर्वेस्पर तुमची सोबे आसूं. तुमची सोबे आसूं. मातेवा परमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक अशें म्हणलें, नोयेच्या दिसांनी जशें जालें तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. जसो बुट्टे आदल्या दिसांनी नोये पेट तारवार भितर सरलो, तो दीस मेरेन लोक खाता पियेतालो. लग्न जावन आनी लग्न करून दिवन आसुल्लो. आनी पर्याळान येवन तांकां सगल्यांक बुडोवन मारी पर्यंत तो कांयच नकडो जालो. तशेंच मनशाच्या पुताचें येणें जातलें. तेन्ना शेतांत आसलोल्या दोगां दादल्यांतल्या एकल्याक वतले, दुसऱ्याक सांडटले. दांत्यार दवरतल्या दोगां बायलांतले एकलेक वतले, दुसरेक सांडटले. म्हणटच तुमचो सोमी केन्ना येतलो तो तुमी नकळत. देखून जागृत रावात. हे मात जाणो जायात. चोर केन्ना येतलो तो घरकार जाणो आसलो जाल्यार तो जागृत रावतलो आसलो आनी आपलें घर फोडून नागूंक दिवचो नासलो. म्हणटच तुमी तयार रावात. कित्याक तुमी चिंतिनात ते घडयेर मनशाचो पूत येतलो. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान यें. वाकानी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तांय मोगाच्या बाबा भयणीनो, आयज क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी भितर सरता. हो काळ आमकां जेजूच्या दोन येण्याचो उगडास हाडटा. सुमे जेजूच्या पयल्या येण्याची म्हणजे जेजूच्या जल्माचे परबेची तयारी करतना पवित्र सभा इग्रोज माता आमकां आपुरबायेच्या भुरग्यांक जेजूच्या दुसऱ्या येण्यांक तयार जावंक जागृत करता. वी आर invited not only to prepare for the Christmas that's coming, the day of the Lord's coming, but also the second coming. And मोगल बाबडीनो, Advent बोरवेंसाचो काळ is a season of hope. आनी आयच्या पयल्या वाचपान इजायास प्रवादी देवाच्या पवित्र दोंगराचें दर्शन पळयता आनी देव सगले पोरजेक मेळूंक येता. न्हयच फकत देवांक. The Jews had a very narrow-minded ghetto thinking. सोरिस्पो देव फकत आमचो म्हणून. पूण ह्या दर्शनान देव ताका सांगून दिता,
सरस्वत्यो सगले पुरशेक मेळोंक येता आनी थंय शांती आनी संतोश वस्तोली. हो बरोवशाचो संदेश आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलो. दुसऱ्या वाचपान रात सरोन गेली आनी सोम्याचो दीस लागीं पावला देखून भाग्यून पावलो कितें म्हणटा, न्हिदेंतली उठात आनी काळोखाच्यो कोरण्यो सोडून उजवाडाच्यो कोरण्यो करूंक तयार जायात. आनी ह्या उतरांनी तो आमकां शिडकायता. मुगाल बाबडीनो भाग्यून पावलूक हुस्को आसलो आपल्या भावा भयणीचो. ही डोंट वॉन्ट अस टू मिस वॉट गॉड हॅज प्रिपेर्ड फ्रॉम ऑल इटर्निटी. देवाची येवजणे प्रमाणे जें आमकां फावो करून दवरलां तें आमकां चुकोन वचो म्हूण ताका हुस्को आसलो. देखून तो म्हणटा न्हिदेंतली उठात. जेजू नोयाच्या काळार लोक असो संवसारी राटावळींनी बुडलेलो आसतना तांचेर मरण आयलें ताचो आमकां उगडास कोत्ता शिवर्तमानांत. दीस तशीच घडी कोणूच नकलो. none of us know when the day will come. म्हज्या मरणाचो दीस, म्हज्या जोडटेचो दीस केन्ना येतलो हांव नकलो. आनी चिंतीत आसतना हो वेळ तो त्या मनशाच्या पुताक मेळूंक तयार रावंक आमकां आपयता. प्रिपेर युअर सेल्स. आमकां बेकडायना जेजू. मोगान अपुरबायेन तो आमकां उलोव मागता. प्रिपेर युअर सेल्फ फॉर द डे ऑफ द लॉर्ड्स कमींग. मोगाल बाबडीनो मागुया देवा लागीं सुरवातेचो दीस हो आमची तयारी खोतखोतीत जाल्या प्रमाण दॅट वी मायट बी फर्वंट इन आर प्रिपेरेशन फॉर द लॉर्ड्स कमींग. आयज कितें भाशेन आमी आमच्या जाणट्या भावा भयणीचेर तांच्या जिविताचेर नियाळ कोत्ता. जायतीं जाणटीं आमी जाणाव ती आमच्या सव्या आसात ती आमच्या सांगाता जी येतात ती भागिवून जिविताची पयली गोवाय. दे आर द फर्स्ट विटनेसीस ऑफ फेथ एंड होली लायफ. घडटा ते भाशेन भावार्थान बरोवशान आनी मोगान ती जियेतात. आनी आमी जाणाव आमचे शापाय शामायचें जिवीत पळयलां आमी. तांचे कडेन चोड नासलें, गिरेस्काय दान चोड नासलें. थोडे फावटी 3, 4, 7, 10, 12, 14 भुरगीं. पूण भावार्थाची खोलाय कितें तें आमी तेंच्या जिविता वरवीं आमी अनुभवल्या. तितलेंच न्हय, ती मोगाची भरती कितें तें आमी देखलां. बोरमासो देवा थंय देव पळयतलो. जायती मेहनत तेणी केली. दे वर्कड हार्ड, दे स्ट्रगल हार्ड. पूण देवाचेर पात येवन देवाचेर भरोसो धरून ती जियेली. आनी तशेंच मोगाल भाव भयणीनो गुणांनी आनी शिगुणांनी वाडोवंक तांचें जिवीत जावन आसा आमकां आदार. दे आर विटनेसीस ऑफ वर्च्यूज. देखून आमी देवाक आज आर्गां दिता. जावन आसात ती भाग्यवन जिविताची पयली गोवाय आमकां. दुसरें म्हणल्यार ते जावन आसात भावार्थाची राखणदार. दे हॅव बीन होल्डिंग फास्ट टू दॅट फेथ दॅट गॉड हॅज गिवन अस. आयज आमच्या घरांत जरी तर आयज त्योस, जरी तर आयज सोदांचें मागणें, सोदांचें रोजार वो दिसपटें मिसाक वचपाची संवय त्यो वचपाक हें कितें आहा जाल्यार कसलें देवाचें उतर वाचपाची संवय आसा जाल्यार हें मागण्याचें वातावरण तांणी घडोवन हाडलां. दे प्रिपेर दीस एटमॉस्फियर ऑफ प्रेयर फॉर अस. आतां भुरगीं आनी आमी सगळींच मोबायलाचेर टी व्ही पळोवन इश्टां सांगाता वेळ सारता. आयवणची घांट वाचतना उगडास कोत्तात. 7 जालीं, 8 जालीं, 9 जालीं, 10 जालीं पासून उगडास कोत्तात. आपयतात भुरग्यांक, नातरांक तो तेर्साक यात, मागण्यांक यात म्हणून. भावार्थाची राखणदार ती जावन आसात. तिसरें म्हटल्यार तांच्या देखीवन जिविता वरवीं आमच्या अंतस्कोणाची आकारणी जातात. तांच्या देखीवन जिविता वरवीं आमच्या अंतस्कोणाची आकारणी जाता. मग बाबडीनो हांव सेमिनरीन जॉयन जाल्या उपरांत वर्साक एकूच फावटी घरा येतालो. मोठवाचें जिवीत आमचें कार्मेलीत. आनी फकत 7 दीस इन्क्लुडींग द ट्रॅवल इट वॉज 7 days समटायम्स. आनी घरा येयल्या उपरांत थोडोच वेळ हांव म्हजी शामाय सांगात डॅडीची माय सांगाता सारतालो. कित्याक सकाळीं ती बाजारान वयताली, एपार विकताली, लेट येताली. आनी जायती फावटी म्हाका ती प्रश्न करताली, बाबा देवाचें उतर कितले फावटी वाचलाय रे तुवें?
पवित्र पुस्तक कितले फावटी वाचलां रे तुवें सदांच वर्साच्या वर्सा हो प्रश्न म्हाका ती कोत्ताली आनी हांव ताका आन्सर दिनातलो हांव तिका पोत्तून प्रश्न करतालो माय तुवें कितले फावटी वाचलां गे आनी म्हाका उगडास आहा निमाणें हांव ताका विचारतना तें म्हाका म्हटलें तिका चड वाचूंक येनातलें बट शी वूड मॅनेज टू रीड वाचताली कोश्टान वाचताली बाबा हांवें फकत 3 फावटी पवित्र पुस्तक वाचलां शी रेड द एंटायर बायबल 3 times आनी म्हाजें अंतोस कोण खातालें हांवें एकूच फावटी वाचलोलो दॅट टायम आय हॅड ओनली वन्स आनी जेन्ना आमची जाणटी आमकां अशे प्रश्न करतात आमकां आमच्या अंतोस्कोणाची आकारणी जाता दे हेल्प अस टू बिल्ड आर कॉन्शियन्स चवथें म्हणल्यार मोगाल बावडींनी ती जावन आसा एका गोराबाची आनी आमच्या काळार भोव करून नातरांची वोट गिरेस्काय खरीच भाशेन आमची जाणटी आमच्या नातरांची वोट गिरेस्काय थोडी फावटी माय पाय बिजी आसतात आनी जाणात तुमी आतां ह्या दिसांनी कितलें काम शिरीस केल्यार कितलें जोडल्यार पावना आनी चडशीं जाणटी ह्या नातार सांगाता आसतात म्हाका उगड आसा आजून पासून ल्हान भुरगो आसतना आयमोरी जाताना म्हजी माय डॅडीची माय बाजारांतल्यान येताली माथ्यार बॅग मारून थोडे फावटी खांकीक बॅग मागून येताली आनी येताना पयलीं आपल्या धुवेच्या घरा वताली ताका नातरां आसलीं आनी कित्याक वताली सदांच वयताली कित्याक चोणे भिकणां खापां भोजे हाडून येताली आनी आमी उर्बेन रावताले हांव यूज टू वेट केन्ना पावतली काय शामाय बाजारांत थावन वॉट शी वॉज डुईंग वॉज शी वॉज क्रिएटींग मेमरीज फॉर अस मेमरीज दॅट वी आर गोइंग टू चॅरीश आनी पंकल बाबडीनो जरी तर आमची नातरां आमची भुरगीं तरणाटी आजून वायट रस्त्यार वचोंक ना वायट सोयींनी पावोंक ना जाल्यार जायते फावटी इट्स बिकॉज ऑफ एल्डर्स इन द हावस तांच्या हाजीरपणाक लागून जायते वायटांतली साल्वार जाल्या सो दे हॅव बीन वंडरफूल फ्रेंड्स टू द्या ग्रँड चिल्ड्रन समटायम्स पांचवें म्हटल्यार ती क्रिस्ती गोराब्याची बुन्याद जावन आसात हांव जाणा थोडेच वर्सां आदीं जायतीं आमची भुरगीं भायर कामाक वयतालीं मेनी ऑफ दॅम गो टू कुवेट UK कामाक आनी आपल्या भुरग्यांक तांच्या जबाबदारीन सोडून ती वेतालीं आनी हें करूंक कित्याक पावलीं आमची फॅमिली कित्याक वयर पावल्यो बिकॉज ऑफ द सॅक्रिफायसीस ऑफ दीस पीपल जायती सॅक्रिफायस ताणें केली आमच्या फॅमिली पासत देखून आमी थोडोच वेळ आमच्या अंतस्कोणाची चवकशी करुया वील स्पेंड सम टायम टू एग्जामीन आर कॉन्शियन्स आमी सगलीं वचोंक न्हय आमची शापाय शामाय जाणटी घरांत आसा ती दे ऑल्सो वीक बाबडीनो थोडे फावटी आमच्या उतरांनी आमच्या कोरण्यांनी आमी तांकां दुखयल्यांत काय हॅव यू हर्ड देम विथ आर थॉट्स एंड वर्ड्स तांचे उतर पिरायेची प्रश्न समजूंक आमी प्रयत्न केला काय हॅव यू मेड एफर्ट्स टू अंडरस्टँड द स्ट्रगल्स थोडे फावटी तांकां चलोंक जायना हात पांय घोट जातात गेल्या थोड्या वर्सांनी हांवें थिये म्हापश्यां केपें नावेली ह्या फिरगोजींनी इस्टर ब्लेसिंगांक वचून हांवें थोडे दीस जाल्ल्यात आनी जायती ह्या आमच्या गोरेब्यांनी आमची जाणटी एकलीच रावतात थिये हांवें पयल्यांत दोंगर सगलो चोडोंक वयर सकयल तांकां जायनात दे डिपेंड ऑन देयर नेबर्स टू टेक केअर ऑफ देम दे हॅव सॅक्रिफायस देयर लायफ्स केन्ना कितें जायत म्हूण सांगूंक जायनात जायतीं जाणां कॅन्सराक लागून फोडफोडटात घरा कोण ना कोणाक उलो मातली घरां लागीनात पयस आसात दे स्ट्रगल तांचे प्रश्न सुटावे करूंक आमी प्रयत्न करता काय तांचे अचूकतायेचे थोडे फावटी आमी मांगासांव केलां दे आर वीक कातां जेयतना सकयल पडटात आखतात मुत्तात वी ग्रांबल अबावट इट गोरच्या मदें थोडी फावटी शेजारां मदें शेजारां कडेन तांच्यो खबरो करून तांची लॉज आमी केल्या काय तांचें नांव रेस्पेद आमी ओगडायलां काय आमच्या कोर उतरां वरवीं आमच्या धारून कोरण्या वरवीं आमी तांकां रडयल्यां काय थोडे फावटी समटायम्स वी आर व्हेरी हार्श आमी चिंतिना आमकां कोश्ट जाता त्रास जाता वय जायतो सॅक्रिफायस करची पडटात समटायम्स वी से थिंग्स तोंडाक येयल्ले म्हणटा हांव नॉट बिकॉज वी मीन इट आउट ऑफ फ्रस्ट्रेशन वी से थिंग्स पूण तांचें दूख आमकां कळटा काय तेणें तांच्या जाणटेपणान
तांचे आनी तांच्या जाणटेपणान तांची कर्तुत्वां आमच्या घरांत सोबना थोडी पावटी देखून आमी कितें करता नॉट बिकॉज वी कॅन टेक केअर ऑफ देम आमचे कडेन घोडे ना म्हणून न्हय तांची आनी तांची कर्तुत्वां ह्या प्रायेर आमच्या घरांत सोबना देखून आमी तांकां होम फॉर द एजन घालता हें सारकें काय हें आमचेर आमी नियाळ करूंक जाय मोगाल बाबणीनो सगलीं आमी देवाक जाय जाल्यार देवाची उजवपट म्हणे आमी जाणटी जाताले एक दीस आनी जें आमी आमच्या जाणट्या सोबें कोत्ता तेंच आमचीं भुरगीं आमकां फावो कोत्तलीं आमी आमकांच विचारुया देवान आपले पोरजेक आनी खेरीत भाशेन क्रिस्ती घोराब्यांक ही खेरीत जबाबदारी दिल्या आनी कसली जबाबदारी देवान आमकां दिल्या जबाबदारी जिविताची परंपरा सांबाळूंक कीप दॅट कल्चर ऑफ लायफ न्हयच भुरगे जल्माक आयल्या उपरांत आवयच्या कुसव्यांतान मरो पर्यंत दीस कल्चर ऑफ लायफ वी नीड टू प्रमोट जेन्ना आमी आमच्या जाणट्यांक तो मान तो रेस्पेद दिना देन वी गिव अप वी कॉम्प्रोमायज ऑन दीस रिस्पॉन्सिबिलिटी दॅट इज गिवन टू अस मोगाल बाबणीनो मागुया देवा लागीं आमच्या जाणट्या सोबें तो मोग तो हुस्को तांकां जाय जाल्यार ती साक्रिफिसाची जिवीत जिवंक फावो ती करपाक मागुया तेच भाशेन जाणट्यांनी उगडास धरूंक जाय देवान तुमकां एक जबाबदारी दिल्या अब्राहाम म्हातारो जाल्लो पर्यंत देवान ताका आपयल्लो जायती देवाची येवजण जाणटे वरवीं देवान पवित्र पुस्तकांत आमकां सांगता ह्या आमचें सगळें पूर्ण केल्या अंडरस्टँड युअर रिस्पॉन्सिबिलिटी अँड बी प्रिपेर्ड टू फेस इट तो मागुया देवा लागीं आमकां सगल्यांक ती फावो ती करपाक आमच्या जाणट्या सोबें उतर पिरायेर आसलेल्या सोबें तो मान रेस्पेद मोग आनी मुयपास दाखोवंक सगळीं आमी उबी रावन आमचो बाबा तूं चोरुया सतनांता देवा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या आत्म्याक तो पवित्र आत्म्यावरवी गुरवी सांबाळलो आंखवार मिरयेतान जल्मलो पोंस पिलाताका ताणें कोस सोंसले ताका कुस्तार सोडलो तो मेलो ताका लिखिल्लो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्लो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सोपदिता देवा बाबाच्या कुशा बसला तुवें जिव्यान मेल्यांची मजती येतलो सतनांता पवित्र आत्म्या कातलीक पवित्र सुबे भक्तां स्वयकार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवन सजनाचें जिवीत आमेन आमच्यो गरजो आमी आतां देवा मुखार आमी घालुया आदलो पाप साहेब फ्रांसीस अशें म्हणटालो जंय जाणट्यांक मान रेस्पेत ना थंय तरणाट्यांक फुडार ना खऱ्यांनीच आमच्या भुरग्यांचे आकारणीत तांचें खूब योगदान आसा जायतीं तत्वां मुळ्यां तांचे उद्देशी आमच्या भुरग्यांचे जिणेन रिगतात देवान तांकां आपल्या बेसांवांनी बरोवंक तांचे बोलगोटाय मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका जाणटी पिराय म्हणल्यार सांडलोलें तरणाटेपण न्हय पूण संदी आनी शक्ती दितोली जिविताची नवी माची अशें बेटी फ्रिडा नांवाची एक फांकी बरोवपीण म्हणटा आमच्या जाणट्यांनी आपले हे परिस्थितीची हीच समजवणी घेवन आपले दीस देवाचेर पातयेवन जिवंक तांकां बोल करपा मागुया जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें कोत्ता तुका जाणटे पिरायेर पावता तेन्ना तुका एक थावें जाता देवान तुका 2 हात दिल्यात एक तुजी सेवा करूंक आनी दुसऱ्या हातान दुसऱ्याची सेवा करूंक अशें
ऑड्री हेपबर्न म्हणटा, जाणट्याच्या घरांनी सेवा करतल्यांनी तशेंच आमी ही चिंतना मनान दवरून जाणट्यांची मोगान सेवा करूंक देवान बळ कृपा दिवची म्हूण मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. तुज्यान चलूंक नजो आसलें तेन्ना तांणी तुजो हात दवरलो आनी चलून व्हेलें. आतां तांचो हात दवरून तांकां चलूंक तुजी गरज आसा अशें भावना गौतम म्हणटा. उपकारी काळीज आपणावन आमच्या जाणट्यांची काळजी घेवन तांचे हे पिरायेर आमच्यान घोडटा ती खुशालकाय तांकां दिवंक देवाची कृपा बळ आमकां मागुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. ओगेपणान आमच्यो खास गरजो आमी देवा मुखार दवरुया. जेजूच्या नांवान बाबा हे मागणें करता तुका. मोगाळा बापा, बाबार्थान आनी बोरवोशान ही आमच्यो गरजो आमी तुज्या मुखार घातल्यात. तुजी खुशी जाल्यार तुज्या वेळार ती आमकां फावो कर. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमीन. म्हज्या बाबुणीनो, म्हजें तुमचें बलिदान सोर्प दिता देवा बापाक मानतात असलें जावं म्हूण मागात. आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या सुर्गेच्या बापा, तुवें आमकां दिल्ल्यांतली ही देणी एकठांय करून आमी तुका ओपून दिता. ती तूं दोयेन मानून घे. तांचे वरवीं तुजी खरी भोक्ती ह्या संवसारांत आमी करूंक पावता. तशें तांचेच वरवीं सासणाची सोडवण जोडूंक आमी पाव अशें कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सुरेस्पो तुमचे सोवें आसूं, आमची काल जावं उबारुया. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सोरेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोर काळे आनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमचे मदें आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुर्विल्लें येवजून पूर्ण केलें आनी सासणेक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. हे वरवीं धीर धरून आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोलें देणें तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां भोगूंक मेळटलें. देखून आतां दिरुतां बरोबर आनी सुर्गेच्या सोलदोल बारां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरोंतरी गायता. तुझ्या वैभवान उसोगी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उसोगी तुका जोय जोय.
बापा खरोच तूं पवित, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरोवन सत्संगेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेसपरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्ज, नवें आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartazo gut porgotuja. Somia Jesu amio udogata, ani ekaci plepieta, title bavti tu voi vovaneso, ami tuje moron porgota. बापा जेजूच्या मोरनाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडुणेची खास तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतोल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी लिओ आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरेन सुमिया आमच्या गवळी बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांच ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें फोर सोडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दया खोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरे देवाचे माये संगाती, तिच्या पोती बागियोन जुजे, बागियोन धर्मदुता, सा फ्रांसीस शावेर आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोदपोद्वेदार बापा सुरवंदोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणां. आमच्या सोडणाऱ्याची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थना आमी दिर्योन म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपतो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडूंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरोशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दुरुंदुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबीच्या भावार्थाची दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेत आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदां काल तुमची सोव्या आसूं. एकामेकाक माये मोगान शांती दिवया.
देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमची काकूत कोर देवाचे शिले संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी ही देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपल्यात आमी सोर सुभागी सोम्या जितले देवशे म्हाका फावना तुज्या गोत्रांत म्हाका भलायकी मेळटली कातोलीक धर्माक जाणें बावतिजमाचो संस्कार घेतला फकत ताणींच कुमन्यांव घेवंक दोनूय बाजूंनी फुडें सरचें While we greatly appreciate the presence of members of other religion at this Mass, we would like to remind you that only those who have received baptism in the Catholic Church may kindly come forward to both the side of the aisles to receive Holy Communion. The others are requested to remain seated in prayerful solidarity. कातोलिक धर्मामदी जाणी बावतिज्म संस्कार घेतलेला आहे त्यानेच क्रिस प्रसाद स्वीकारवे जिन्होंने कातोलिक कलीसिया में बावतिज्म संस्कार ग्रहण किया है वे ही परम प्रसाद ग्रहण करने के लिए आगे आइए
कुशाल मोना काजा भक्ती कोरिया बसून कोरिया जेवण कुशाल मोना काजा भक्ती कोरिया बसून कोरिया जेवण ये तुझे सोचे मोदे zamka utoživé. Zapoli da ty masneče, odpjače von kotajče, je kontuče amče orpo, bapa kvavo amče boso. Kushal moda, kaza bokti, koria boson koria jevon. Kushal moda, kaza bokti, koria boson koria jevon. Yedu baba yedu boyni, Jesu angra korbetoni. Baba pelek sumur pile, jivica tabo molače, Lukas Petroj sogle kaza, isti pozorak miasota. Kushal moda, kaza bokti, koria pozor koria jevon. Kushal moda, kaza bokti, koria pozor koria jevon. आमचे दोळे आमी धांपूया आनी ओगेपण सांबाळुया. काळजान शिवलेल्या जेजूचें आसणें आमी उंबुया आनी ताका दिनवासूया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, सासणाच्या जिविताच्या जेवणांत तुवें आमकां वांटो दिलाय आनी ह्या 2 दिसांच्या संवसारांत अतीर वस्तू मदीं आमी जियेताना सर्गीच्या वस्तूंचो मोग करूंक आनी सदां थोकतोल्या देण्यांक लोबदूंक तूं आमकां शिकयताय. हो तुज्या जेवणाचो फोळ आम्हा सगल्यांक मेळूं म्हूण आमी मागता. तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूची नांवी. आमेन. सगळीं आमी बसूया. आयची मिसाची भेट समोर उमतल्या पाद्री रोनाल्ड डिसिल्वाक हांकां आमचे दिनवास. तशेंच गायनाची मांडावळ करतल्यांक आमचे दिनवास. आयज सान फ्रांसीस शावेराच्या नोवेनाचो 7वो दीस. दिसपट्ट्या मिसाचो वेळ हे पोरी 6, 7:15, 8:30, 9:45, 11, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. कुमसाराक तुमच्यांनी बाजिलिकाच्या साक्रिस्तींत सकाळचें 5:30 ते 11:30 आनी सांजेचें 3 ते 5:30 पर्यंत वचूंक येता. तशेंच म्हज्या दावे वाटेन भायल्यान कावन्सिलिंगाची वेवस्था केलेली आसा. कोणाक वचूंक जाय जाल्यार वचूंक जाता. सकाळचें 8:30 ते 12:30 आनी सांजेचें 3:30 ते 5:30 पर्यंत. दर सकाळीं 5 ते सांजे 6 पर्यंत बाजिलिकेंत पवित्र संस्काराची भोजवण जाता.
थंय जेजू सांगाता वेळ सारूंक तुमच्यांनी जाता. व्हीलचॅराची सुविधा फकत दोतोराची सर्टिफिकेटी वांगडाक मेळटली. आयज ही किरीत मिसां आसतलीं. 9:15 कॅनन्स मास आसतलें. 11 तमील मीस आसतलें. 12:15 मलयालम मीस आसतलें. 2 हिंदी भाशेन मीस आसतलें. 5 दिव्यांग पर्सन्स विथ डिसेबिलिटीज बाबा भयणाक मीस आसतलें. डिसेंबराचेर 2 तारखेक किरीत मिसां हे भाशेन आसतलीं. 11 पोर्तुगेज भाशेन मीस आसतलें. 12:15 यात्रेकारांक मीस आसतलें. 3:30 धार्मीक आनी म्हत्वाची भयणांक मीस आसतली. 5 पिलार संस्था मीस भेटयतली. डिसेंबराचे 2 तारीख सांजे वेळार कुमसारां आसची नात. डिसेंबराचे 2 तारखेक सी कॅथेड्रलाचो यूथ तियात्र घडून हाडटा. ताचो बरोवणार आनी डिरेक्टर जावन आसा मिस्टर लॉरी ट्रवासो. हो तियात्र जातलो सी कॅथेड्रलाचे स्टेजीर सांजेच्या 7:30 वाजता. तियात्राचें नांव जावन आसा ह्या तियात्राक नांव दिये. फेस्ताच्या दिसाक मिसाचो वेळ हे पोरी. सकाळीं 4:45, 5, 6, 7:15, 8:30, 10:30 पुर्वीचें मीस. 12:15, 3:30, 5 आनी 6:15 इंग्लीश भाशेन. फेस्ताच्या दिसाक कुमसारां आसची नात. तशेंच पवित्र संस्काराची बोजवण आसची ना. फेस्ताच्या दिसाक व्हीलचॅराची सुविधा आसची ना. डिसेंबराचे 4 तारखेर मिसां हे पोरी. सकाळचीं 6, 7 आनी 8 इंग्लीश भाशेन आसतलें. चोत्राय दोरची आयज तशेंच 2 तारखेर आनी फेस्ताच्या दिसाक तुमचेर हात दवरूंक आनी मागणी करूंक कांय कारणाक लागून देयाक आसचे नात. ह्या मिसा भेटेंत भक्ती पडीन भाग घेतलोल्याक तशेंच वातावरण पवित्र करून वावुरतल्याक सगल्यांक तुमकां आमचे किरीत दिनवास. फाल्यांच्या दिसा किरीत भाशेन सृश्टी पासत आमी मागतल्या. सगले आमी उबे रावया. सुरेस्पो तुमचे सोव्या आसूं. तुमचे सवे आसो. सुरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. सान फ्रांसीस शावेराक मागणें. सगले संगातान आमी म्हणुया. सान फ्रांसीस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजे काळीज सगळेंच लासतालें. देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर परगटूंक देसा देसांनी तूं गेलोय आनी तुजो जीव चोरून गेलोय. ह्या पासत पापान तुका स्वर्गार मोहिमेक व्हरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिवपासता आनी आतां आमचे पासत तुजी विनोती मागता. जोणेकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. आमचे बापाक मानता तसले जाल्यार तुजे विनोदीन ते शाटी पावय म्हूण मागता. आनी सगळ्या पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सोबे बापाक वाकडटा. आमेन. San Francisco